लोक आसा जे बेकार युवक युवती आहा जे शेतकऱ्यांचेर अन्याय जाला त्या अन्यायाक वाचा फोडपाक लागून आज उदय बाब फुडें सरला ताका तेंको दिवपाक आज हांगा आसा। म्हाजें म्हणणें इतलेंच आसा की वदळ खूब जाणांनी खंत प्रकट केली की हांगासरले लोकल जे बेकार युवक युवती आहा ते खंयच कोण तुमच्या हेका येना म्हणून आनी कोणी तरी ताका रिप्लाय दिले की खंय तरी आमदाराचो दबाव आसता खंय तरी पार्टीचो दबाव आसता सत्ताधारी असल्या कारणान लोक भिता बी। पण आमी आज एकटो जावं दोग जाण जावं किंवा 25 जाण जावं आमी जे पर्यंत ह्या अन्यायाचेर उपाय सोल्युशन जावचें ना तो पर्यंत आमी सदांच ह्या आंदोलनाक फुडें आसतले। हांव मागणी करता माननीय CMा कडेन GMRान जर तूं 95% जॉब दिले जाल्यार तें लिस्ट आमकां मातशें दियात। तेका लागून आमकां कळून येतलें की बाबा आमच्या कितल्या लोकल हांकां जॉब मेळ्ळा। जशें तुज्या सांकळे बिचोलेच्यान जे लोक येता जे बशी येता तेतुल्ले लोक पेडण्या वचून पेडण्यांतले लोक वचून सांकळे रावल्या काय कितें तें मातशें आमकां कळूंक जाय। एका सांगूंक जायना न्ही कोण तरी थंय कितें तरी बरो बंगलो बिंगलो बांदल्या पेडणेकार जाल्यार बाबडो थंय बिचोले सांकळे वचून रावलो आसतलो। अशे लोक रावले जाल्यार तेंचीय नांव आमकां दिया आमकां कळपाक बरें की बाबा आमचे पेडणेकार सांकळेन वचून बरे CMच्या आशिर्वादान ते बाबडे व्हडले जाले म्हणून। सो आमकांय मागीर विचार करचो पडटलो की आमकांय सांकळे खंय तरी वचून रावचें पडटलें वचून। तर ह्यो जो अन्याय चालू आसा सतत अन्याय चालू आहा आनी आमी सदांच आवाज काडीत आसा। आयज हांव धन्यवाद मागता आमच्या ह्या लोकल जे कांसळणेचे सरपंच आनी पंचायत मंडळ आहा तेंच्यांनी आमकां पाठिंबो दिलो ह्या आंदोलनाक। तशेंच बाकीचे वारखणच्यानूय सरपंच आयिल्ली आसा हांगा आनी डेप्युटी सरपंच वारखणचो आहा तो अचानक कितें तरी दिल्ली वचचें पडलें तेणी म्हाका फोन करून सांगलो आपूण येतलो आसलो पूण संपूर्णपणे आपलो पाठिंबो आपणाक तुमच्या आंदोलनाक आसा म्हणून। तर अशा तरेन जो पर्यंत हे वयले मोपा एअरपोर्टाचेर जो आमच्यार अन्याय जाता त्या अन्यायाची सोडवणूक जायना तो पर्यंत हे आंदोलन आमचें अशेंच चालू उरतलें। आयज आमी कांसावळे पंचायत केल्ली आहा फाल्यां वगत पडल्यार आमी आतां बाकीचे जे 5 पंचायती आसा त्या पंचायतींनी आमी कार्यक्रम जाहीर करतले। आनी हांव मुद्दाम म्हणून तुमकां सांगता आयज हांव आमचो जो BJPचो मंडळ अध्यक्ष आसा तो सरपंच आसा ताचो निशेध करता। अरे बापया यो आनी मेळ तरी यो तुका कोण हांगा खावचें ना जावं तुजेर कोण आमी टिकाय करिना। तूं ह्या गांवांतलो जल्माक आयिल्लो भुरगो तूं आयज मंडळ अध्यक्ष जालो तूं आयज सरपंच जालो बाबा लोक आयज हांगा आंदोलनाक तळमळटा मागीर तुमी फोटो काडपाक आमदारा बरोबर सदां फुडें आसता मरे तितलेंच काम तुमचें। हे विशय कोणी घेवपाचे हे विशय तुमी घेवपाक जाय पार्टी मंडळ अध्यक्ष तूं सरपंच त्या लोकांचे विशय कोणी घेवप। तुज्या गांवांत अन्याय जावंक ना चांदेलाक पंचायतीन आमी एक भूपिडीत आमचेर अन्याय जालो आमचे जमनी गेल्या केन्ना जागो जातलो तूं फक्त इलेक्शनाक लागून प्रचाराकूच भोंवतलो आनी फोटो काडपाक भोंवतलो। एक सगळे 500 किलो पंचायती लागतात पळय तेंची एक जनरल मिटींग घेवची आनी आमकां कितें सांगता नोकऱ्यो नाच्यो नात आम जमनीचे पयशे ना कांयच ना आनी समजा अन्याय जाल्लो आमचे। हांव तुमकां मिडियाक दितलो तांकां तुमी एक रिक्वेस्ट करा की लोक अशें म्हणटात सगळे पंचायतीक एक जनरल बॉडी मिटींग सारकें न्हू जनरल बॉडी मिटींग आमी उलोवंक शकतात मागीर इतकेंच म्हाजें हें आनी तुमी ताका हें करा। नांव कितें बाबाजी परब वारखण।